बरी आहे आणि चे ब्लॉग स्टार्ट करता आयसून आणि एसी मातशें चलना एसी रिपेर करपा येयले सो ते कोत्ताय तेंगे काम मागीर चोयता कितें कोत्ता तें मागीर शेअर कोत्ता ओके ना प्रॉन्स कोत्ता फ्राय ओके आनी हें बरी क्लीन कोल्लें आनी चोय शिंपडी दवरल्या आनी न्हू हें सगलें ती स्ट्रींग आसा तें ब्लॅक कलर सो तेशें तें काडलें आनी अशें करून ओपन केलें ओके क्लीन कोत्ता तें आनी हांवें दाखोवंक न्हय सो अशें करून आतां हांव मसाला दाखयता कितें काडटा तेंचो सो हिंगा गेला हल्दी पावडर गरम मसाला रेड चिली पावडर थोडोसो चिकन मसाला आनी थोडीशी जिंजर गार्लिक पेस्ट थोडे आहा आमगेले क्वॉन्टिटी वायज यूज करायचो सगळें आनी लिंबू जाय लिंबू घाले विनिगर जाय विनिगर घाले आनी सॉल्ट घालपाची हितूनूच हांव आनी बरें हें करपाचें सो हितून हांव उडयता विनिगर अशें करून बरो मिक्स करून घेता ओके हातीनूच हांव अशें करून आख्खो मिक्स करता तितून कोरिएंडर लिव्स उडयता बारीक काट करून घालता हांव मुगे स्टायलीन कोता म्हाका कोट्टे भाशेन आनी म्हाका लायक जाता अशें करून सो हांव तें कोता दाखयता तुमकां ते आतां सद्या 2 घेयले प्रॉन्स आनी अशें करून तेका लायता दोनी सायडीन ओके अशें करून लावपाचें मागीर रवा लायताले आनी मागीर फ्राय कोत्ताले अशें करून बरें सगलीं कोता तेशें करून सगळें लायलें आतां दवरलें आतां रवा लायता अशें करून रवा लायता मुगे फ्रायींग पॅन दोन ऑलरेडी मुगे फीश फ्राय केला सो तितून ऑयल घायलें गरम करपाचें पयलीं बरी आनी पेड्यो थोडी फ्राय केलो आनी प्रॉन्स घालता अशें करून अशें करून जालें तीं काडटा ओके सगलीं काडटा आनी मागीर मेळटा सो अशें करून तुमी फ्राय कराय ओके सिंपल रेसिपी आनी बरें टेस्टी लागता आनी तुमी कितें करून कोत्ताय तें सांगलें जाल्यार म्हाका अशें करून एसो प्रॉन्स रेशाद मसाला घालून दिवं करपा जाताय ओके मिरची मागीर चित तेदो मेळटा आतां आमी जेयताय आनी जेवणा हेंचो प्रॉन्स ऑर्डर केलो ती आनी पेड्यो आतां आमी जेयताय आनी मागीर मेळटात प्रॉन्स टेस्ट करून सांगता बरी जाले तुमी कराय ट्राय आनी सांगाय म्हाका ओके जेयता आनी मागीर मेळटा हिंग न्हू आमगे नावेली चर्च ना सो थिंग तेंगे बरें हें केल्लोलें भावान म्हाका विडियो शेअर केल्लो बरो चोय तेंगे डांस तो बरो आमगे थिंग ती सायबीण भोंवलोली तशी रुजाय सायबीण आमगेली सो तें म्हाका बरें दिसोलें तेंगेलें तें मागीर हांवें म्हळ्यार हांव मुगे ब्लॉगार शेअर कोत्तोलें म्हाका भावान धाडलो तेमगेलो मागीर तें वाड्यान भोंवल ती प्रोसेशन रातीचें तो मुगे डिलीट जालो सो हांवें म्हळ्यार इतलें घातोलें बरें केलें तेमी आनी बरें चोल म्हाका अशें करून आनी थिंग कांतार पडे आहलोलें हांवें तें हें ऑफ केलां आनी सोमतो वॉयस ओवर घायला हेची ओके चोय आनी मागीर हो विडियो लायक कोराय शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन बरें केलें तेमी थिंगा सो चोय मुखार व्लॉग
म्युझिक आसन बीन येयली आमी फ्रेश जाली आनी आतां हाय आनी बसलोले चोय व्हिडिओ म्हणे चोयता स्टार्ट करतलें कितें करपा तें शॅनॉन आहा आपल्या नुडल्स जायत तेंपान नुडल्स केले तेणें आपल्या हापा चोय शॅनॉन साफ कर बाबा नुडल्स दाखय तुगेले चोय नुडल्स कोले शॅनॉनान चोय व्लॉग चोयताली ते शें कोता आसता म्हणे व्लॉग चोय ब्लेजा गेलो चोयता चोय तेगे बाबा चोय आनी चोय नुडल्स केले तेणें आनी चोय आतां पावस पण गेलो आमगे शी पावस पडटालो मातशें जोगलाय मारताली लायटनींग गोड गोड मातो खूंय न्हू मामी ती म्हणटाली खबर ना आमगे गोड गोड मारल्या तो भिता शेनॉन धांवता तो भियोन म्युजिका सो बेगिन्या कोन्न येयले आतां आमी आनी हिंगासो आतां तो म्हणटा नुडल्स खाता आनी हांवें ती प्रॉन्सा रेसिपी शेअर केली ती सारकी सिंपल आहा इजी आनी हांवें लायक जाता जाल्यार शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन आनी मेळची माय नेक्स्ट व्लॉगान ओके टिल देन बाय टेक केअर लव यू सी इन माय नेक्स्ट व्लॉग आनी सबस्क्रायब कोराय कोण सबस्क्रायब केलें ना ते आनी बेल आयकॉन प्रेस कोराय नोटिफिकेशन येतोलें ओके बाय गुड नायट